अध्याय 35. जाकोब बेतेलाक पाटी येता. देवान जाकोबाक म्हळें, उठ, बेतेलाक वस आनी थंय वस्ती कर. तुज्या भावा येसावा तावन पळून धांवतना तुका दिश्टी पडिल्ल्या देवाक थंय एक वेदी बांद. देखून जाकोबान आपल्या कुटुंबाक आनी आपणासवे आसलेल्या सगळ्यांक सांगलें, तुमचे कडेन आसलेल्या परक्या देवांक भायर घाला. तुमकांच तुमी शुद्ध करा आनी नितळ वस्तूर नेसा. हो जागो सोडून आमी बेतेलाक वचुया. म्हज्या कश्टांत म्हजे मागणें आयकून हांव गेल्ले कडेन म्हजे सवे आसलेल्या देवाक थंय हांव एक वेदी बांदतलों. आपणा लागीं आसलेल्या परक्या देवांक तांणी जाकोबाक दिले आनी आपल्या कानांतल्यो मुदयो काडून दिल्यो. ताणें हें सगळें शेकेमाच्या रुखामळांत पुरलें. जाकोब आनी ताची भुरगीं पैण करून वेताना भोंवतणीच्या शहरांच्या लोकांतय देवाची भिरांत उपजाली आनी तांची पाट धरून ते आयले नात. जाकोब आनी ताचे सवे आसलेली सगळां कानान देशाच्या लुजांत म्हणजे बेतेलांत येवन पावलीं. आपल्या भावातावन पळून धांवतना थंय देव ताका दिश्टी पडिल्लो देखून ताणें एक वेदी बांदली आनी त्या जाग्याक बेतेल म्हूण नांव दवरलें. राहेलाची आया देबोरा मेली आनी तिका बेतेलाचे दक्षिणेक आसलेल्या एका रुखामळांत मातयेक पायली. देखून त्या रुखाक आल्लोन बाकूत म्हूण नांव दिलें. जाकोब थंय पाटी आयिल्ल्या उपरांत परतून देव ताका दिश्टी पडलो आनी ताका ताणें आशिर्वाद दिलो. देवान म्हळें, ह्या फुडां तुजें नांव जाकोब न्हय बगार इस्रायल जावंक जाय. अशें देवान ताका इस्रायल म्हूण नांव दिलें. आनी देव ताका सांगी लागलो, हांव सरपुदवेदार देव. सुफळ जा आनी संतत तुजी वाडूं. राष्ट्रां तशेंच राष्ट्रांचो पुर्वज तूं जातलोय. अब्राहमाक आनी इजाकाक हांवें दिल्लो तो देश तुका दितलो आनी तुजे उपरांत तुजे संततीकी हांव तो दितलो. उपरांत देव थंय तावन वयर गेलो. आपणा लागीं देव उलयलो त्या जाग्यार जाकोबान एक स्मारक फातर उबो केलो. ताका ताणें पान अभिशेक केलो आनी ताचेर तेल वतलें. त्या जाग्याक ताणें बेतेल म्हूण नांव दिलें, कित्याक थंय देव ताचे कडेन उलयलो. बेजमीचो जल्म आनी राहेलाचें मरण. जाकोब आपल्या कुटुंबासवे बेतेलांतलो भायर सरलो. एफ्राताक पावोंक थोडीच वाट आसतना राहेलाच्या प्रसूतपणाची दूख तिका सुरू जाली आनी ती भोव कश्टाली. दूख कठीण जाली तेन्ना वैजणीन तिका सांगलें, भियेनाका राहेला, हे पावटी तुका चेरको भुरगो जाला. पूण ती मरणाचे तणीर पावल्ली. तिणें प्राण सोडतना आपल्या भुरग्याक तिणें बेनोनी म्हूण नांव दिलें, पूण ताच्या बापायन ताका बेन्यामीन म्हूण नांव दवरलें. राहेल मेली आनी तिका एफ्राताक वेच्या रस्त्या देगेर मातयेक पायली. त्या जाग्याक आतां बेतलेहेम म्हूण आपयतात. जाकोबान थंय एक स्मारक फातर उबो केलो आनी आज पर्यंत तो तिचे समाधीचेर आसा. इस्रायल पैण करीत मुखार गेलो आनी मिग्दाल एदेराचे पलतडी ताणें आपलो तंबू मारलो. जाकोबाचे पूत आनी इजाकाचें मरण. जाकोब त्या गांवांत वस्ती करून आसतना रुबेनान आपल्या बापायचे साकरणी बिल्ला लागीं संभोग केलो. ही खबर आयकून जाकोब खुबळ्ळो. जाकोबाक 12 जण पूत आसले. लेयाक जल्माल्ले पूत हे: रुबेन हो मालगाडो, सिमेयोन, लेवी, जुदा, इसाकार आनी जेबुलून. राहेलाक जल्माल्ले पूत हे: जुजे आनी बेजमी. राहेलाचे साकरणीक बिल्लाक जल्माल्ले पूत हे: दान आनी नप्ताली. लेयाचे साकरणीक झिल्फाक जल्माल्ले पूत हे: गाद आनी आशेर. हे पूत
पद्दान आरामांत जल्माले. जाकोब हेब्रोना लागीं मामरेंत आसलेल्या आपल्या बापाय इजाका सरशीं गेलो. थंय अब्राहमान आनी इजाकान वस्ती केल्ली. इजाक 180 वर्सां जियेलो. पिके म्हातारे प्रायेर तो मेलो आनी आपल्या पुर्वजां सवें एकवटलो. ताच्या पुतांनी एसावान आनी जाकोबान ताका निकेपिलो.